Hey guys, good morning. Welcome back. Guys, this is the next day or दुसरा दीस हांवें तुमकां सांगलेलें आयज हांव घोसाळ्यां भाजी करतलें इंचोय घोसाळ्यो कातून दाखयलो न्ही राती हांवें तुमकां कातून दवरलो राती आनी आतां हांवें पियाव कातुला लसूण कातुला आनी ग्रीन चिली हिंग मुगां दाळ दवरल्या आनी एक टमाट घातलें आनी हांचे कडाय दवरून कडायान तेल घायलाय ओके हांचे म्हगेले नाचण्या सद्दां भाशेन अर्दे कप नाचण्या हें करून पिता एक कुलेर नाचण्या पीठ भाजून दवरलो आनी तितू हें घायला दुदा पावडर घायला आतां हितू तेल घालून पियाव घाता पियाव भाजिता हण्ण भाजिता हण्णांचे पियाव मिरसांग आनी लसूण घायली गायज महाराष्ट्रान न्ही घोसाळ्या भाजी मुगां दाळ घाताय भिजोवन मुगां दाळ भिजयल्या पेंडींग दाखयली ती गोंयची भाजी आनी आयज हांव महाराष्ट्रीयन स्टायल करता आतां पियावनी बरें भाजले बरें भाजून जाय हाडला ओके गायज ह्या भाशेन पियाव बरो भाजून जाय आनी मातशें भाजलें गोल्डन जावपा जाय ओके ह्या भाशेन आतां हितून इल्लोसो मसालो घालचो फोडणी ट्रायपॉड मोडला म्हणून इस्टँड दवरता पॅन आतां तितून मसालो घालता सकाळीं फूड हें न्ही गायज 5 वर जालें म्हणून हरसां उलय न्हू कित्याक लोक न्हिदलो आहा म्हणजे मीठ घाता टेस्टाक जाय तितलें आनी थोडेशें हळदी पीठ घाता ओके कित्याक दाळ घातली गायज नन असो मसालो घाता पूण तांबडे मिरसांगे पिठो चड न्ही तीख ना मसालो थोडोसो भाशेन घालोवपाचें आनी तितू उदक घायना तें घोसाळ्यांचें उदक सुटता खंयची भाजी करता तितू हांव उदक घायना गायज ह्या भाशेन टमाट घायलो आतां हितून दाळ घातली हेजी मुगां दाळ भिजयलो भिजयली ती घाता टमाट बरी मॅश जावपा जाय टमाट सद्दां आनी पियाव बरो भाजून जाय आनी टमाट बरें मॅश जाता जाय तेन्ना जेवण बरें जाता गायज आतां हितून दाळ घातली भिजोवन दवरली ह्या भाशेन घायल्या आनी इल्लें मिठां घाता मीठ घायचे आतां चण्या दाळ घायली ती शिजोवंक जाय बारीक दमार शिजतली म्हणजे ह्या भाशेन एक दाळ आतां बारीक उज्यार शिजतली दमाची आनी आतां वयल्यान घोसाळे घाता ह्या भाशेन आतां हाका शिफ्ट करता हे गॅसीची तीन चपाती करतले न्ही म्हणजे ह्या भाशेन ओके मातशें हालयता भाजी हालयता मिक्स करता दाळ्यांनी हे भाजी घोसाळ्याची आतां भाजी तुमी अशें करून चोये दाळे भिजोवपा जाय एक दमार जातली सो गायज गरम उदक भोग पिवपाक हे म्हाका ऑफिसान गरमूय उदकूय पिवपाक दिनाय न्ही
करून दिलाय तो आता हांव गार्सान फ्लास्कांत दवरता. ओके गायज, हे भाशेन गायची भाजी आता जायत येयल्या. दाळची शिजोवप जाल्यार दाळ मातशें निवळ आहा आनी इल्लें मिठा जाय. थोडेशें मीठ घालता आनी तशें चडूय अण्णी बरें लागना पूण चडूय मीठ घालप ना. मातशें बरी गायचे आता मुगेली घोसाळे आनी मुगां दाळी गायन भाजी जाली रेडी. तर तुमी कशी लागली ती सांगाय. ओके, कमेंटान सांगाय आनी हांव तुमकां मेळटा आतां. हें सगलें निवळ करून धुवन पुसून लायन मागीर न्हेसोन बीन हांव तुमकां मेळटा प्रेयर करून. ओके, भायर सरतना. तो स्ट्रेट येवन गायज. सो गायज हेंचो आतां हांव रेडी जालां ऑफिसा वचपाक. ओके, मुगे प्रेयर जालें, टिफीन जालें, सगळी निवळ केलें, सगळी घर बीर सगळी निवळ जालें. ओके, स्विपींग मॉबींग सगळी केलें हांवें. आनी हेचें भायले वेदरचें क्लाउडी आहा, पावस पडना पूण क्लाउडी आहा, बारीक बारीक हे येता वयता तो आनी हेचे भाशेन आहा. सो गायज हेंचें ओके, आनी हांव मेळटा तुमकां हां मागीर. आनी सांजेको एंड कोता हां. हांवें स्टार्ट केलो काल रातीनी. आतां हांव न्हेसोन तयार जालां, आतां वयता आनी मागीर तुमकां मेळटा हांव कितें दिसता पडलें दाखयता. ओके, सो गायज स्टे ट्यून. ओके, हेची वेदर ह्या भाशेन आहा, क्लाउडी आहा, ग्लुमी आहा. ओके, चंय कबूतर चंय राती हांवें निवळ केलोलें, कबुतरान पोत्तून घाण केलें, चंय आगोन गेली सगळी. सो गायज हेंचो आतां हांव सकाळीं येयलें. ओके, हांव लिफ्टान येयना, हांव CDSान येता. हांवें सांगिलां सकाळीं हां. तो आतां हांव सकाळीं येयलां आनी आतां वयता. ओके, आयज क्लायमेट बी धाल्लू आहा. सो लेट जालें ना, पावतलें हांव. बस येत म्हळ्यार पावतलें. तो वॉचमॅन उलयतालो नायट ड्युटी वालो सांगतालो कंप्लेन. तो हेंचो ह्या भाशेन आयचे क्लायमेटचे अशें आहा, डल आहा. विकेंड आहा न्हू, विकेंड पावस पडटा सदां पडटा पूण काली बारीक आहलोलो पण हितून आहलोलो सदां भशेन. काल मातशें उणें आहलोलो. आनी थंय झाडां बिडां
सो गायज हांव मागीर तुमकां मेळटा घारी तरी सांजे हां आतां वयता आनी मागीर तुमकां मेळटा सांजे कडेन या कितें मेळटा जाल्यार दाखोवपाक. ओके, स्टे ट्यून गायज एंड हॅव अ गुड डे गायज. सो गायज हेंचो आतां हांव बसी आहा. ओके, पावलो ना अजून, पावत येयलो पूण थोडो टायम लागतलो आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता आयज पुना स्टेशन दाखयता. ओके गायज, स्टे ट्यून. आतां सिग्नलार थांबलो हा बस दाखयता म्हणजे मुगल्यांचे. आतां आमगे GMC आहा न्ही त्या भाशेन हिंगा पुना हें आहा ससून हॉस्पिटल व्हडलें. GMC भाशेन व्हडलें तांचें, पूण आमगे GMC बरें आहा, एकदम क्लीन. थिंग हांव न्हू बाबा, थिंग भायल्यान चोयल्यारूय नाच दिसता, भिरांत दिसता. ओके, तांचो हें म्हणटा आंबेडकर पुतळो आनी ससून. ओके, आंबेडकर स्टॅच्यू आहा हिंगा. 14 एप्रील खूब व्हडलें हें जाता हिंगा, फंक्शन जाता. हें ससून हॉस्पिटल आहा गायज. स्टे ट्यून. या ओके न्ही, जशें आमगे GMC आहा न्हू त्या भाशेन हें ससून हॉस्पिटल आहा. दाखयता व्हडलें. आनी मागीर ससून हॉस्पिटलाक वयता मागीर गोंय वयता तें बस स्टँड आहा आनी मागीर तेज्या फाटल्यान पुना स्टेशन आहा. ओके, आयज थोडेशें हें दाखयता तुमकां. हमेशा थिंगा वयता चलोन वयता आनी दाखयता. आतां अजून बसीन आनी 2 स्टॉप येयले म्हणटरी देंवता हांव. डेपो येतलो, स्टेशन डेपो, TMT डेपो. ओके, सगळ्यांचें हें आतां हें ससून हॉस्पिटल. ससून हॉस्पिटल सगळे एम्बुलन्स दवरलो गव्हर्मेंट आहा. हें GMC भाशेन भाशेन. ओके, आनी आतां हें विजय मेडिकल कॉलेज डॉक्टर. आतां स्टेशनचे मुखार स्टेशन. ओके, आनी लेफ्टा गेले न्ही गोंयची बस लागता हिंगा कदंबा लागता. प्रायवेट न्हू, हिंग भितर डेपो भितर कदंबा बस लागता गोंय वचपाचें. हिंग भितर वचपाचें चोयता दादलो ते झाडाक आनी ते झाडाक वयचे फाटल्यान भितरल्या गोंयची बस आसता. तो गायज आतां हांव दाखयता पुना स्टेशन, पुना रेल्वे स्टेशन. हिंग तो सदां ट्रॅफिक आसता आनी सामकी गर्दी आसा चोय. अजुनूय आंबे बी फ्रुट्स बा मेळटा स्टेशना. पुणे स्टेशन थिंग वयर गेले न्ही बुकींग ऑफिस आहा, टिकेट बुकींग रिजर्वेशन सेंटर आहा. ओके, आनी हें रेल्वे स्टेशन पुना रेल्वे स्टेशन. ओके गायज, तो आयज हांव कितें करता तुमकां पुना रेल्वे स्टेशन थोडें दाखयता तुमकां. व्हडलें हां जंक्शन आहा एक्चुली, स्टेशन न्ही पुणे जंक्शन आहा तेचें पार्किंग लॉट आहा. आनी आतां हांव बसी वयले देंवता आनी मागीर तुमकां घरा पावतरी दाखयता. एंड करता हें व्लॉग हिंगा एंड करता. ओके गायज, आयज हांवें दाखयचें, काल हांवें तुमकां दाखयलेलें MG रोड आनी तें सगळें. ओके, चलो स्टे ट्यून गायज. हे गायज, गुड इवनिंग. सो गायज आतां हांव कामासान येयलें आनी न्हांवलें. आतां हें सगळें वॉशरूम बी सगळें क्लीन केलें. रोप दिवचे दिसता बॅल्कनी रोप सुकोवचें, सगळें रोप धुवन सुकोवंक घायला आनी आतां सगळें जालें. तो आयज न्ही मुगेलें भाकरी खावपा मन ना. तो हांव कितें करता आयज हांव करता, आयज हांवें केलां शीत. आतां केलें चोय थोडेशें शीत केलां कित्याक मुगे आयज मन ना भाकरी खावपाक. तो हांवें शीत केलां आनी हें सकाळीं भाजी घोसाळ्याची मुगा दाळ घायन, मुगा दाळ आहा म्हूण म्हाका शीत जेवपा मन जालें गायज. आनी एक चिकन लेग उरलोलो
तो मॅरिनेट करून दवरलेलो तेका फ्राय करता आनी ते बरोबर पियावताय हांवें तुमकां दाखयलें तवा फ्राय करताय त्या भाशेन. ओके गायज, तो गायज तुमकां आयज मुगे ब्लॉग केश लागलो तर बरो लागलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. तुम सबस्क्रायबूय करनाय आनी कमेंटूय करनाय कांय करनाय. हांव जाणा मुगे ब्लॉग्स आहा इतू तुमकां एंटरटेनिंग कांयच ना म्हूण हांव डेली कितें हेंच दाखयत म्हूण. तो गायज कितें करूं खूंय वचोन कामां वयता म्हणटरी टायमूय मेळना खूंय भायर वचोन कितें करपाक, कित्याक ऑफिसूय इम्पॉर्टंट आहा गायज. मुगे घरा लोन आहा म्हाका, तेका लागून म्हज्यान दुसरें कांय चिंतूंक जायना. कामां पयलीं इम्पॉर्टंट दिवपा जाय न्हू. आनी व्लॉगूय करता हांव बाराबर 7 कळ्ळें न्हू. पयलीं मुगे चॅनल गेलें म्हणटरी म्हाका आतां मुगे कितकोन हें सेव करपाचें कितकोन करपाचें म्हाका जाय टेंशन आहा गायज. तो गायज तुमी प्रे कराय मुगे हेका आनी तुमी सबस्क्रायब कराय. मेन म्हणजे तुमगे सपोर्ट जाय म्हाका. सबस्क्रायब लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. आनी हांव तुमकां मेळटा दुसरी ब्लॉग घेवन. तेन पासून बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग. स्टे सेफ, स्टे हेल्दी गायज आनी टेक केअर ऑफ युअर सेल्फ. ओके गायज, मागीर मेळटा तुमकां. सो स्टे ट्यून गायज फॉर द नेक्स्ट व्लॉग. टिल देन बाय.